सर आमी आज तुमी इन्स्पेक्शन कितें करपाक गेल्ले म्हणून आयकलां पिल्यान रेस मागूस आसा पळय न्ही तेजेर इन्स्पेक्शन करपाक गेल्ले कारण खूब दिसा पयल्यान आमचे ऑनरेबल MLA केदार नायक हांचे सदांच एक हें आसतालें की एक फावटी आमचे ते रेस मागोस आनीक आमचे बेतीम जे फेरी पॉयंट आसा तेजेर आमकां डेवलपमेंट करपाक जाय ती तेंची हें आशिल्ली म्हणून आयज आमी एक टायम काडलो डेवलपमेंटाक ती दोनी प्लेसीस which are of most important for commuters as well as for the tourists. आमचे ओल्ड एन्शंट फोर्ट आसा रेस मागोस ह्या रेस मागोसाचेर आमी कितें एक्टिविटी करपाक शकता आनी कितें टुरिस्टीक एट्रॅक्टीव प्लेस कसो करपाक शकता आनीक तातूंत भितर प्रिजर्वेशन कन्जर्वेशन डेवलपमेंट हें कितें करपाक शकता वी हॅव जस्ट गॉन हांव परत आमची एक इंजिनियरींग टीम घेवन ताजेर वतलो आनी ताजे नंतर करतलो मेन टायम आमी फेरी पॉयंटूय पयलो आसा बेतीम इट इज मोस्ट क्रावडेड म्हणजे जाग्यार 4 व्हिलर नासतात पूण लोक भरभरून येतात आनीक आतां आमी जेन्ना कितें डेवलपमेंट रस्त्याचो न्यू फ्लायओवर बी जावपाचो आसा जर जाय इट वूड बी अ मोस्ट लोडेड पॉयंट सो एंटिसिपेटींग दॅट वेन द वर्क ऑफ this the main road starts then we need to have some alternate transport arrangements to water. So you're looking that alternate arrangement? Yeah, that is alternate arrangement, so that it should not be congested then. So much before we start those activities, then we have to make an alternate arrangement for the people who are crossing over Mandobis. So त्या खातीर चड फेरी घालतले आनी एक्स्ट्रा फेरी बा घालतले तो पॉइंट आहा रिक्वेस्ट कसो येतलो आनी आमकां खंय जागो आसा कोणी एनक्रोचमेंट बी वाटेर केल्ले आसा जर जाय जाल्यार ते काडून आमकां फेरी ब्रॉडन करपाक जाय फेरी पॉयंट्स कारण एका बरोबर 2-2 फेरी बी लागतले जर जाय जाल्यार वी हॅव टू सी दॅट. केदार कितें सांगलेलें आसा तुमी रेस मागोस फोर्टाचें कित्याक वॉल कितें थिंगा भिंती कितें कॉलेज ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव रिक्वेस्ट करतालो की इतलो बरो फोर्ट रेस मागोस आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा इट इज वन ऑफ द ओल्डस्ट फोर्ट आनी खरोच एक नॅचरल ब्युटी आनी आमचे टुरिजम क्षेत्रांत जर पळोवंक गेलो जाल्यार एक बरो स्पॉट सो हो आनीक बरो कसो करूंक शकतले आमी इंडियाच्या मॅपार जावं वर्ल्डाच्या मॅपार हो कसो हाडूंक शकतले सो हेका लागून आयज आमी थंय विजीट केल्ले आनी थंय थोडे वेर एंड टेअर कितें जालां तें सुद्दां समजेच पळोवन आयिल्ले आनी कितें कितें थंय लागतलें ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलां आनी एक टिमूय घेवन आनी एक इन्स्पेक्शन करपाचें आसा जें करून जाता इतल्या बऱ्या तरेन हो फोर्ट आमी प्रिजर्व कशें करतले आमची आयडेंटिटी आमची हिस्ट्री कशी आमी सांबाळटले सो ताका लागून आमी थंय आयज विजीट केल्या आनी थंयचे जे स्टाफ आसा तेंच्याय कडेन म्हणजे डिटेल्स कितें आसा कितले लोक येता थंय कितले लोक विकेंडाक येता थंय ऑनरेबल मिनिस्टरान सगळी इन्क्वायरी केल्या बऱ्या तरेन आनी तशेंच आमी मागीर बेतीन फेरी पॉयंटारूय गेल्या आनी सरान सांगलां तशें जेन्ना एलिवेटेड कॉरिडोर काम सुरवात जातली तेन्ना म्हाका दिसता पॅरलल रोड्स आनी ऑल्टरनेटीव पणजे वचपाचे ऑप्शन्स कितें आसा तेंचेर आमकां मातशें लक्ष घालचें पडटलें आनी जे तरेन ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलां की आमी ते ट्राय करता की जेटी आसा ती रुंदीकरण करपाची आनी ताका लागून थंय सरान डायरेक्टराकूय आपयल्लें आनी म्हणजे खंयच्या पॅरामिटराचेर आमकां कितें काम करूंक मेळटलें हें डिस्कशन जाल्लेलें आसा इट इज अ फर्स्ट फेज सो हेजेर आनीक आमी डिटेलान वचून मागीर ऑनरेबल मिनिस्टर वांगडा मेळून बऱ्या तरेन कशें हें काम फुडें व्हरूंक मेळटलें तें आमी करता.